विरेश, सकाळच्यान तुम्ही प्रोटेस्ट चालू केलेलो, अजून पर्यंत किती रिस्पॉन्स बीन येयला? होय, आम्ही सकाळच्यान डीसीपी डिपार्टमेंटान आसा आणि सीटीपीक आमी सकाळी मेळ्ळे आणि आमचे ज्यो कागाळी आसा त्यो मांडल्यो. जे 39A अंडर कितलेशे लँड यूज चेंज जे आसा ते केल्ले आसा. सानंद्री मतदारसंघात 9 लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा. तितूनचे 4 जे आसा ते ऑलरेडी अप्रूव जाल्ले आसा आणि बाकीचे प्रोविजनल अप्रुवलाक आसा. आमी हेच्या पयलीं कितलेशे फावटी ह्या डिपार्टमेंटान येवन आमचे कागाळीत हांगा नोंद केल्ल्यो आसा. आमी डिमांड घातलेले आसा, ऑब्जेक्शन्स आमचे घातलेले आसा, पण त्याचो जे कितें निकाल येवपाक जाय तो अजून पर्यंत येवंक ना, रिजल्ट अजून पर्यंत येवंक ना. त्या कारण पयर आमी एक रॅली काडलेली, मशाल रॅली, आणि ते रॅलीक आमी घोशीत केल्लें की जेन्ना पर्यंत हे 39A जितले आमच्या मतदारसंघात जावं आमच्या पांय गांवांत हे घातलेले आसा, पांय शिरगांव गांवांत जे घातलेले आसा लँड यूज चेंजाक जे फाटीं घेयना तेन्ना पर्यंत आमी फाटीं सरपाचे ना. आनी आयज सगळे बहुसंख्येक पांय गांवांतले लोक आनी तशेंच सानंद्रे मतदारसंघाचे गोंयकार सगळे एकजूट जावन आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान येयल्ले आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या सीटीपीक मेळोन सगळे आमी तांकां सांगलें. तिणेन आमकां सांगलें की आपणाक मातसो टायम दिवचो. मागीर तिणेन आमकां आपोवन येयले भितर आनी ती सांगपाक लागली की आमी नोटींग रेडी केल्ली आसा आनी ती नोटींग आमी वाचली. तिका सांगलें की बाकीचे आमचे ऑब्जेक्शन लेटर्स जी आसा ती लावची, ताका लोकांची ऑब्जेक्शन लेटर लावची. सो तेणेन डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडल्यान ती ऑब्जेक्शन लेटर हाडून दिली आनी ती थंय त्या नोटिंगाक लायली आनी नोटिंगाचेर तिणेन सायन मारली. जे रिवोकेशनाची नोटींग आसली तेजेर सायन मारली आनी ती फुडें धाडली. ती टीसीपी सेक्रेटरीनूय तेजेर सायन मारली. हांवें तांकां फोन मारून विचारलो म्हणून सायन मारले आनी ती आतां गव्हर्मेंटाक धाडल्या, मिनिस्टराक धाडल्या म्हणून. सो ते मिनिस्टराक धाडला, ताका जाले आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 5 सुमार असो मिनिस्टराक धाडलेले, 4:30-5 सुमार अंदाजान अशें धाडलेले. तेजे नंतर मागीर फुडें कांयच जाल्लें ना. अजून पर्यंत आमी हांगाच आसा 10 जणी आनी लोकांनी ठाम म्हणून सांगलेलें आसा की जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना, जेन्ना पर्यंत हें रिवोकेशन करिना, हें नोटिफिकेशन आउट करिना, तेन्ना पर्यंत आमी हांगांतल्यान भायर सरपाचें ना. आमी हो मुद्दो जो आसा तो मुखेलमंत्र्या फुड्यानूय मांडलेलो आसा. हांवें ताका पर्सनली मेळोन हें सगळें एक्सप्लेनेशन केलें. आयज हांवें प्रयत्न केले की मुखेलमंत्र्याक सगळे जे सांगपाक लागून फोन मारलो, पण मुखेलमंत्र्यान फोन घेवंक ना. जेन्ना जी हांगा सीटीपी आसा, सीटीपीचें ऑफिस आतां हांगा बंद केलां, आमकां भायर दवरिल्लें आसा, आमी वेटिंग लॉबीन आसा. सीटीपी एश्युरन्स अशें दिल्लें की आतां जातलें म्हणून. मागीर ती गेली, आतां अजून पर्यंत ती ना. ती आतां खंय गेली, घरा गेली, कितें गेली तें म्हाका सांगूंक ना. अचानक लोक भायर सरली आनी आमकां हांगाच दवरिल्लें आसा. आतां पुलीस आनी कोण मामलेदार हांगा आसा, कोण कांय सांगपाक रेडी ना. आमी हांगा रावल्या, जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगासले भायर सरपाना. ओके. आनी टीसीपीन अजून कित्याक हेजेर निर्णय दिवंक ना? हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें दिसता? कित्याक दामून धरता टीसीपी? कशें आसा, आयज कोणान कितें घेतलां कितें ना हें तांकां चड खबर आसता. आमी आमचो गांव जो आसा तो राखपाक भायर सरल्या. हेज्या पयलीं आमी वॉर्निंग दिल्ल्यो, परत वॉर्निंग दिवन दिवन आमी जाम पडले. आतां आनी वॉर्निंग न्हू, आतां कितें आसा तो एक्शन जातलो आनी त्या एक्शनाक लागून आयचो हो दीस आसा तो एक्शन आमी केल्लो आसा. आमी हांगा धरण्यार बसलेले आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान आनी हें पयलें फावट जातलें. कित्याक हेज्या पयलू हांव आनी एकदां डेप्युटी टावन प्लॅनरान बसलोलो. हांव तेन्ना एक तर थोडेच जाण आसले आमच्या वांगडा, चड जाण नासले. त्या टायमार अशेंच खुबशीं परमिशन्स ग्रांट केल्ली, ती मागीर तांकां रिवोक घेवपाक लायली. आनी आतां पासून सेम जाल्लें आसा. आतां 39A अंडर खुबशे परमिशन दिल्ली आसा, अप्रुवल दिल्ली आसा. सो ती फाटीं घेवपाक लागून आमी बसल्या. हो धरणा आंदोलन आसा पयल्या फावट गांवकार ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान, जो गोंयकारांचो डिपार्टमेंट, आयज हे दिल्लीकार भायली लॉबी जी आसा ती चलोवपाक सोदता, ते हांगा हुकुमशाही करपाक सोदता. तांकां आमी अजिबात आमचें गांव विकपाक दिवपाचें ना, ते गांव सोंपोवपाक दिवपाचें ना. हे गांव गोंयकारां कडेन उरतले आनी गोंयकार ह्या गांवाचे लिडर आनी नेते अशे फुडें आसतले. 39A हो कितक्या गांवांक इफेक्ट जाता तुमच्या? पळय 39A सानंद्रे मतदारसंघान टोटल 9 प्रपोजल्स घातलेलीं आसा. आतां तितून 4 प्रपोजल जी आसा ती 4 प्रपोजल ऑलरेडी तेंच्यांनी अप्रूव केल्लीं आसा. एक मंडूर गांवान आसा, एक पांय गांवान पांय शिरदना आसा, एक कुडका आसा आनी एक बांबोलीम आसा. ही 4 ऑलरेडी अप्रुवल जाल्लीं आसा. आनी बाकीची म्हटल्यार जे प्रपोजल प्रोविजनल आसा ती म्हटल्यार भाटीम विलेज पंचायतीन आसा, शिरगांव आसा, कुडका आसा, अशी करून तेंची बाकीची प्रपोजल्स आसा. सो ही जितली समज प्रपोजल घातल्या 39A अंतर्गत आनी ही समज पास केली जाल्यार आख्खो आमचो सानंद्रे मतदारसंघ जो आसा तो काबार जातलो. दोंगर आसा ते सोंपतले
आतां ऑलरेडी जो एक प्रपोजल अप्रुवल दिल्ले आसा थंय तेंच्यांनी रस्तो बांदपाक चालू केलो. सगळो दोंगर आसा तो कट केलो. थंय काजी आसल्यो, काजी अख्ख्यो मारून उडयल्यो. दोंगरांची झाडां आसलीं ती सगळीं मारून उडयल्यो. सो इतलेंच आसा की ह्या सरकाराक आमचें पर्यावरण राखपाचें ना. ह्या सरकाराक फक्त नाशाडी करपाची आसा आनी गोंय उजवस करपाचें आसा. 39A म्हणजे एक डिस्ट्रॉयर म्हणजे तसो एमेंडमेंट हाडूंक सोदता सरकार. पळय एमेंडमेंट हाडलो ऑलरेडी आनी जेन्ना एमेंडमेंट हाडलेलो त्या टायमार हांव असेंब्लीत प्रेजेंट आसलो. त्या टायमार हांवें हेजो विरोध केलो आनी त्या विरोधान हांवें सांगलेलें की हो 39A गोंयचो आनी गोंयकारांचो सर्वनाश करतलो म्हणून. आनी त्या टायमार जो मिनिस्टर आसा TCP मिनिस्टर तो उठोवन म्हणपाक लागलो तुका एकट्याकूच कित्याक ना बाकी सगळ्यांक जाय. आनी तो असो सांगतालो की करेक्शन करपाक लागून म्हणटालो. थोड्यांच्यो जमनी ज्यो आसा तो फॉल्टफुल्ली तो दुसरे हितून पडल्या त्या लागून ते करेक्शन करपाक लागून हे एमेंडमेंट हाडला म्हणटालो. पण आतां हेजो मिसयूज जो आसा तो दिसून येता. आमी तांकां पूर्ण तरेन तांकां दिल्ले आसा. सो हितून प्रुफा सकट तांकां दिल्लें आसा कितें कितें मिसयूज केल्लो आसा तो, कशें तुमचे लूपहोल्स आसा, कशें तुमी मिसमॅनेजमेंट केल्लें आसा, त्यान करप्शन कितलो इन्वॉल्व आसा तें पासून तांकां दाखयल्लें आसा. तें सोडून आनी तेंचे जे बोर्ड ऑफ मेंबर्स जे आसा ते मेंबरूच हांकां प्रोफेशनल इंजिनियर आसा. परेश गायतोंडे म्हणटा तो हांगा प्रोफेशनल इंजिनियर आसा. तो त्याच प्रोजेक्टाक प्रोफेशनल इंजिनियर आसा. सो हितून क्लियर कट कळटा की हे आपणाची पळय भाजपाक सोदतात. थोडे पॉलिटिशियन मिनिस्टर आसूं तेंचे मनीस आसूं जावं थोडे एक्स MLA हितून इन्वॉल्व आसा. तेंच्यांनी ऑलरेडी एका प्रपोजल घातलेले आसा आनी हे ऑलरेडी नोटिफिकेशन आसा. सो हितून कळटा की हे BJPचे आपणाचे कोण कोण आसा, बरे व्यक्ती आसा, कोण कितें करता हांकां तेंकां सगळ्यांक ते जाय तशी तेंची पळय भाजपाक दिता. म्हाजो लास्ट प्रश्न 39A आतां जो एमेंडमेंट आसा हेजो इफेक्ट कितें कितें जावंक शकता म्हणजे आमच्या गोंयकारांनी भायर सरोंक जाय जे जेंकां अजून खबर ना 39A. पळय 39A एमेंडमेंट जो आसा तो फक्त सानंद्रे मतदारसंघा पुरती ना, तो आख्ख्या गोंया पुरती आसा. आनी गोंयांत सद्याक जो 13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ते लँड यूज चेंजा अंतर्गत अप्रूव केल्ली आसा ह्या 39A अंडर. म्हळ्यार तुमी चिंता की 13 लाख स्क्वेअर मिटराचेर ऑलरेडी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो कन्स्ट्रक्शन येतली, दोंगर कट जातले, झाडां कट जातली, शेतां आसा शेतां पुरोन उडयतली, दोंगर आसना दोंगर सामके काबार करतले, स्नो डेव्हलपमेंट स्लोप काबार करतले, फॉरेस्ट काबार करतले, ऑर्चर्ड लँड काबार करतले, बफर झोन आसा बफर झोन काबार करतले, हेरिटेज सायट आसा हेरिटेज सायट काबार करतले. सो हे सगळे हेज्या अंडर जातले. आनी 13 लाख स्क्वेअर मिटर म्हटल्यार तुमी इमेजीन करा की धोक्याक 13 लाख. आतां रिजनल बँड 2021चो जो ओपोज आसा हो आमी पयलींच्यान करताले. हे खुबशे लोकेशन हेंच्यान बेश्टेच दोंगर जे आसा ते कन्वर्जन केले आनी लँड यूज सेटलमेंट दाखयले. सो तो ओपोज थंयच उरलो. आतां आनीक नवीन येयल्या म्हणजे ते काबार जावचे पयलीं आनीक हाडलेले आसा. हांगा नेवो रिजनल प्लॅन तरी करूंक सोदिना. दुसरें म्हटल्यार आनीक प्रोविजनल अप्रुवल जी आसा ती टोटल मेळोन 59 लाख स्क्वेअर मिटर आख्खे गोंयांत आसा. म्हटल्यार इमेजीन करा इतलो व्हडलो 59 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन गोंयभरांत लँड यूज चेंज जाता. नाल्यार गोंयची दशा कितें जातली. फाल्यां टुरिस्ट हांगा गोंयांत येतले, हांगा मेट्रो सिटी म्हणून अशी डिक्लेअर करची पडटली. ही मेट्रो म्हटल्यार मुंबय आसा, पुणे आसा, बेंगलोर आसा, दिल्ली आसा, सगळ्यांकून चड पोल्युशन जाता. त्या पोल्युशनाचे भितर आमीय घुसतले आनी आमी पोल्युशनान काबार जातले. ऑलरेडी आमचो AQI लेवल काबार जाल्लो मीन्स वाडलेलो आसा. सो हितून हांव परत एकदां गोंयकारां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी भायर सरचे. आमी आयज हांगा आसा, फाल्यां पासून तुमी येवचे, हो तेंको दाखोवचो, आमचो गांव राखपाक हें गोंय राखपाक तेंको दाखोवचो आनी आमी फुडल्या पिळगेक हें आमचें बरें भाणकुलेशें गोंय आमी दवरुया. तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड एकूच आसा की जितली सानंद्रे मतदारसंघात ही प्रोविजनल जावं तेंच्यांनी अप्रुवल्स दिल्ली आसा ही स्क्रॅप करची आनी हें रिवोकेशन काडून आमकां नोटिफिकेशन आमच्या हातीन दिवचो. या थँक्यू. आतां जे डिपार्टमेंटान जितकी ऑफिसीस आसली सद्या कोणूच दिसना, हेजेर कितें सांगपाचें दिसता? पळय आतां कितें आसा ऑफिसर गेली आसतना न्हिदपाक, हांव न्हू खंय गेली ती कित्याक कोणान आमकां कांय तरी सांगूं ना. आनी ती चीफ टावन प्लॅनर तिणेन खरें म्हटल्यार जबाबदारी घेवपाक जाल्ली, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाल्ली. आयज तांकां 5:30 जाली म्हणटकूच तांकां तेंची गाट वाजता आनी ते मागीर चिंतपाक लागता की बाबा आमी वचपाचें घरा कडेन. आतां सॅटर्डे संडे मजा तेंची. आतां खंय फिल्ड ट्रिपीक टुराक खंय वयतलें हांव नको, पण लोक गेल्या म्हणून मातशी तरी माणुसकी आसपाक जाय. सरकार तुमच्या दारी म्हणून धोरणां तेंच्यांनी जेन्ना लाभल्या ही सरकार तुमच्या दारीची कसली धोरणां ही. दारार जेन्ना तुमचे येता अतिथी देवो भव हे जे उच्चार आसा हे अतिथी देवो भव म्हणटा ते कांय ना. हे कळटा हो BJP जाला फोटींग, हो हिंदुत्वाच्या नांवान पिशान काडटा लोकांक. हांव परत एलेज करता हिंदुत्वाच्या नांवान पिशान काय मेजॉरिटी हांगा जितले जमल्या ते हिंदू लोक आसा. आनी तुमी जी फोटींगपणां केल्या आयज थंय सातेरीचे देवूळ आसा, फाल्यां हो प्रोजेक्ट जो मध्ये येयलो ना ते देवूळ पासून म्हणून वयतले.
थंय जो रोड वायडनींग जातलो ऑलरेडी तुम्ही प्लॅनान दाखयल्लो आसा, रिजनल प्लॅनान दाखयल्लो आसा. घरां लोकांची म्हणून वयतली, एसटी ट्रायबल लोकांची जी आसा घरां म्हणून वयतली. सो ही परिस्थिती जी आसा तुमकां गोंयकारांचेर हाडपाची आसा म्हणून तुमी अशें आसा आनी लिपोवन रावता, दारां बंद करून गेले. सो हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार बेश्टो यूज करता. हांकां कोणाचेच बरें जाल्लें नाका, गोंयकारांचें बरें जाल्लें नाका, तांकां आपले स्वार्थ आसा ते स्वार्थाची मनमानी करता. सो इतलेंच सांगता हांव की आमी जेन्ना पर्यंत हें रिवोकेशन जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगाच बसून रावता. या थँक्यू. जेवलो? ना जेवना आमी, जेवपाक दिता हे आमकां केलें जाम बरें. उपाशी रावचो पडटा. थँक्यू सर. तुम्ही सगळे लाईव्ह पळयताले जे TCPचे प्रकरण, जे सांत आंद्रेचे सगळे जनता हांगासर रोवलेली आसा सरकाराचे कडक निर्णया खातीर, पण अजून सुद्धा कसलो निर्णय येयल्लो ना. सध्या तरी नका बुक लावून भूक लागल्या असं मरे उदक ना समजून बंद केलं उदक बंद केलं. उदक बंद केलं उदक JCB सगळं बंद केलं. टॉयलेटीन उदक बीन आहा? टॉयलेटीन असं उदक येयला? आता उदक येयला? आता उदक येयला? चल, हे तुम्ही लाईव्ह प्रकरण पळयताले TCPचे. जे कन्सल्ट ऑफिसर आसले ते सद्या ना अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी. आनी हे पळया सगळी जनता हांगा वाट पळयता. कितें सांगपाचें दिसता? आयज तुमी TCPन पावल्या जस्टिसा खातीर. तशें तुमी पळयता की आतां आमी जेवण आमचे गांवचे लोक घेवन येयले, पूण खंय तरी कोणी ऑर्डर दिली की ऑर्डर दिवपाक ना, आमचे लोकांक ते जेवण भितर घेवन येवपाक दिना आसलेले. तुम्ही जाणा की आमचे लोक सकाळचे तांकां उपाशी आसलेले, जाणटी आसूं भुरगे आसूं आमचे वडील आसूं. आयज ते थोडे डायबिटीज पेशंट आपले पेशंट आले तरी पूण ते थंय हाडयताले. पूण जसो आमी विरोध केलो तशें सोशल मिडियान आवट जायना आमचे सपोर्टान आमी आयज खंय तरी ते भितर धाडलो आमकां. पूण आजुनूय आमकां खंय तरी पॉझिटीव निर्णय येयल्लो ना. आमी ठामपणे रावला जो पर्यंत आमच्या गांवाचे जे नोटिफिकेशन जे संकट जे हाडला ते पयस जायना तो पर्यंत आमी थांब रावतले. आयजच्या हक्का खातीर जो ST कमिशनर जो आयज आमकां खंय तरी MLAक सांगले की 15 दिसांनी ST कमिशनर आमच्या सपोर्टा खातीर निवडून हाडटले आनी कॅरीर बसयतलो पळोवन. पूण आयज आमकां ती चेर एमटी दिसता. अशें दिसून येता की गोंयभर हे ट्रायबल समाज कामार करून उठला काय. आयज अशें दिसून येता की गोंयभरचे जे ट्रायबल जे जागे आसा गोंयभरचे जे ट्रायबल जे दोंगर आसा हे आयज कामार करपाक उठला. आयज ट्रायबलांक हे पांया कडेन करूंक सोदता, चिडून मोडून मारूंक सोदता हांकां हे. आमचे जे ट्रायबलाक भुरगे जे शिकोवन वयर सरता हेंचे कडेन पळोवन नसो जाला. एका लागून आयज खंय तरी हे चेंज ऑफ नोटिफिकेशन नाका ते गोबर हाडून हे ट्रायबल लेडीज आयज कामार करूंक सोदता. तुमचें नांव कितें? तुषार घोष. आमी तुमकां परत अपडेट दीत रावतले. सद्या आमी आसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग पणजे आनी परत तुमकां आमी न्यूज अपडेट दीत रावतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर.